नमस्कार, बात शेती बाजी काजू माड ह्यो गोंयच्यो मुखेल पिको। केपे, काणकोण, सांगे, सत्तरी, धारबांदोडा आनी गोंयच्या हेर दोंगरी भागांनी काटेकोणगां मोठ्या प्रमाणांत रोयतात। काटेकोणगां खूब म्हत्वाचे पौष्टीक जिनस आसतात, जे पोरी प्रोटीन्स, विटामिन्स, कार्बोहायड्रेट्स जे आमचे भलायके खातीर उपयोगाक पडटात। तर काटेकोणगाची लागवडी विशीं आयज थोडी म्हायती दितले। काटेकोणगाची लागवड मे जून म्हयन्यांत करतात। दर 1000 स्क्वेअर मीटर जाग्याक सुमार 200 ते 220 किलो काटेकोणगाचे बियाणे लागता। जे जाग्यार उदक तारून उरोना तसले जमनीर काटेकोणगां रोवची। जमीन पयली बरी नांगरून घेवची आनी उपरांत माती वयर काडून बांदे करून घेवचे। दोन बांद्या मदीं 2 फुटाचो अंतर दवरचो। कोणगां रोयता तेन्ना दर 1000 स्क्वेअर मिटराक 1.5 ते 2 टन बरें कुशिल्लें शेण घालचें। जमनींत चड सेंद्रीय सारें आसल्यार फुडें कोणगांची वाड बरी जाता। कोणगां रोवपाक रोगमुक्त बियाणें विचून काडचें। रोवचे पयलीं बियाण्याक गोबर लावचो वो निंबीसिडीन 5 ml 1 लिटर उदकांत मिसोळ करून 10 ते 15 मिनटां कोणगां तातूंत बुडोवन काडची। कोंब आयिल्लीं कोणगां आसतात तीं मे वो जून म्हयन्यांत रोवची। 2 कोणगां मदीं 1 फुटाचो अंतर दवरचो आनी कोणगां 5 सेंटीमिटर खोल रोवची। कोणगां रोयल्या उपरांत बांद्याचेर भाताचें तोंड वो सुको पालो घालून बांदे धांपून घेवचे। अशें केल्यार उदकाची थंडाय राखून उरता आनी तशेंच नडणेचेर नियंत्रण उरता। काटेकणगां आमच्यांनी अंतर पीक म्हणून काजू केळी माड हांचे मदीं लावूं येता। पावस येवचे पयलीं कोणगांक पावो तितलें उदक दिवचें। रोयल्या उपरांत 10 ते 15 दिसांनी वाल्यो वाडपाक लागतात। तेन्ना लाकडाचे फुटे पुरून वालीक बेलपाक आदार दिवचो। वाल सुकपाक लागता तेन्ना कोणगां काडपाचें म्हणून समजता। रोयल्या उपरांत 5 ते 6 म्हयन्यांनी कोणगां काडपाक तयार जाता। पिकास घेवन जमीन खोडून कोणगां काडची। कोणगां काडटना तांकां जोखोम जावची न्हय म्हणून काळजी घेवची। देव बरें करूं।